या ओके या घडी आहे तुमकां रेकल्यांक जेजू क्रिस्ताच्या नांवान स्वागत. आज आमचे तें मनशां तें एक व्हडलें एक लॅकिंग एक उणेपण म्हळ्यार मोग. एक मनशाच्या जिवितांत ताच्या जिवितांत मोग ना जाल्यार खंडीत ह्या संवसारांत ताका जिवंक जायना. त्या मोगा खातीर मनीस ओद्दाडून आसा. ते मनीस वस्तू तें सोदून आसा, मनशां तें सोदून आसा, घोवां तें सोदून आसा, बायले तें सोदून आसा, भुरग्यां तें सोदून आसात, आवय बापाय तें सोदून आसात, वस्तू तें पयशे तें तशें नाना रितीन आमी सोदून आसा खंयचो मोग. बट तो मोग आमकां मेळटात ना. न्ही जावन आमकां गोत्ता आसा देवाचे उतारे गोत्ता आसा देव जावन आसा कोण मोग. आतां पळय आमच्या जिवितांत आमकां पेल्यांच्या विशयीन सुमार गोत्ता आसा म्हळ्यार पेल्यांच्या विशयीन गोत्ता आसा म्हळ्यार पेल्यांच्या विशयींत मोग करता की ना घेवन आमकां गोत्ता आसा. फॉर एग्जाम्पल आतां आमचे एक फॅमिली कुटाम म्हणून धरतना ओके एक कुटाम धरतना आतां आमचें एक एक्सपेक्टेशन आसता. होवुरा मनशाक एक एक्सपेक्टेशन आसा. काल एक्सपेक्टेशन म्हळ्यार हांवें चांगला बरें ताणें चलाचें वा हांवें मोग केल्या बरें ताणें म्हजो मोग करीचें. हें सर्ता जावचें खंय म्हळ्यार एक फॅमिलींत कुटामान आनी सगळे कडेन जाता खंय सगळे कडेन आसा. विशेश जावन एक कुटाम म्हणटाना तें न्हवरो आनी बायल म्हणटाना कुटाम म्हणटाना तें कितें जाता म्हळ्यार हांवें मोग केल्या बरें म्हज्या न्हवऱ्यान मोग करीचें वा म्हज्या न्हवऱ्यान मोग केल्या बरी म्हज्या बायलेन मोग करीचें म्हणलें एक्सपेक्टेशन आसता. एखाद्या वेळार तें मोग मेळना जाल्यार काय जाता दूख येता, राग येता, असमाधान जाता, झगड्या करी आमी जाता, घर सोडून धांवया म्हूण जाता, कोणी नाका म्हूण जाता, देवाक आमी बुरबुरता कालाक न्हवरो दिलय, कालाक बायल दिलय, कालाक गेले भुरगीं दिलय, कालाक गेले जिवेत दिले जिवात सांगात दिलय, काल म्हाका दिलय पळय की न्ही बुरबुरता. कित्याक बुरबुरता म्हळ्यार आमकां नीज मोगाचो अर्थ गोतूना. आमचे लेकर मोग म्हळ्यार काय म्हळ्यार आमी आशेल्ले आमकां मेळना जाल्यार ते आमी मेळना जाल्यार आमकां काय जाता आमच्या आतां पळया एक एक्सपेक्टेशन म्हणटा तें एक मोग आसता वय गे मनशाचो मोगांत काल म्हणी आसा गे एक सक्सेस आसा गे. कोणी म्हणी मनशान मोग केलें मनीस मोग केलें सक्सेस खंय म्हणी जाल्यात गे. आतां एक चेडू आनी चेडो मोग करतात ते मोगा वरवीं खंय म्हणी सक्सेस जाल्लें आसा गे न्ही काजार जाल्लें आसात. बट लायफान सक्सेस जाल्ली म्हळ्यार समाधानान खुशेन समाधानान खंयचेंय प्रॉब्लेम नासतना बरें समाधानान बरें मेंटेन करून जेयताले कोणी आसात की बिलकूल ना. कित्याक म्हळ्यार ह्यो क्रिस्त असो मोग गोतूना. कित्याक मोग म्हळ्यार देव जावन आसा आनी तो मोग आमी जाणा जायचे जाल्यार न्ही जावन ह्या शुभ वार्ता वरवीं आमी वसाचे. जेजूचो मोग आमकां समजोचें जाल्यार ह्या बायबलांत ह्या देवाच्या उतरां मुखांतर आमकां समजोवन खंडीत मेळटा. पळय एक उतरां मुखांतर आमी या सॉरी 1 John 3:1 एक वाचा. ते कोंकणीन दितलें बरें ना म्हळ्यार कोंकणीन तितले अर्थ जायना. ओके वाचा हां हां ಓಕೆ ಪೂರೋ ಅದು ಕನ್ನಡ ನಾವು ವಾಸ್ತಾ ಪಳೆಯ ನಾವು ದೇವರ ಮಕ್ಕಳು ಎನಿಸಿಕೊಂಡಿರಬೇಕಾದರೆ ಪಿತನು ನಮ್ಮನ್ನು ಎಷ್ಟಾಗಿ ಪ್ರೀತಿಸುತ್ತಿದ್ದಾರೆಂದನ್ನು ಗಮನಿಸಿರಿ. कारण सांगता देव बाप आमचो कुतलो मोग करता म्हणून तुमी काळें करीचें की लक्ष घालीचें की गमनिसिरी. आज आमचें लक्ष खंय आसा पेल्यांच्या मोगा वयर आसा. पेल्यांचो मोग करीचें की करीचें. बट आमी एक एक्सपेक्टेशन वरवीं मोग केल्ल्या वरवीं काय जाता आमकां निराश जाता, आमकां दूख भोगता, आमकां राग जाता, नाकाम जाता, सकट सांडून या म्हूण जाता. बट हांगा पळया देव काळ सांगता ನಾವು ದೇವರ ಮಕ್ಕಳು ಈಗ आमी देवाची भुरगीं ಓಕೆ ಎನಿಸಿಕೊಂಡಿರಬೇಕಾದರೆ ಪಿತನು ನಮ್ಮನ್ನು ಎಷ್ಟಾಗಿ ಪ್ರೀತಿಸುತ್ತಿದ್ದಾರೆಂದನ್ನು ಗಮನಿಸಿರಿ. हे आमकां कळीत जाल्यार क्रिस्ताचो मोग आमकां प्रकट जाल्यार कितें जाता म्हळ्यार खंडीत जावन आमकां आमच्या जिवितांत खंयचेय उणेपण आसना. ह्यो मोग तुमकां कळल्यार क्रिस्ताचो मोग
बापान आमचो असोय मोग केलो की आमी सांगता न्ही की 3:16 बापान ह्या संवसाराचो असोय मोग केलो की ताणें ताच्या एकल्याच पुता ओपोवन दिलो आनी ह्यो मोग आमकां कळीत जाल्यार आमी आमच्या खातीर आमी जियेना. जायते पटी आमी आमच्या स्वार्थाक आमी मोग करचे आसा म्हळ्यार आमचे स्वाहिता वा स्वा एकाल म्हणटात स्वा बरेपण वा आमी सेल्फाक मोग करचे आसा. हांवें सांगलां बरी जायचें, हांवें चिंतलां बरी जायचें, सेल्फ ग्लोरी वय सेल्फ रायचसनेस हें सगळें कितें जाता म्हळ्यार आमकां निराशाक आनी डिस्ट्रॅक्शनाक कन्फ्युजनाक क्रिएट करता. बट क्रिस्ताचो मोग आमकां खालें करता म्हळ्यार न्ही जावन सारके वाटेर चलयता. मात्र न्ही सारकें आमकां एक उद्देश आसता जिवितांत ह्यो क्रिस्ताचो मोग आमकां समजयता. तशें आमी पळया जेजू क्रिस्ताचो मोग आमी पळयता. कसो पळयता म्हळ्यार तुमच्या जिवितांत आमी पळोवंक गेल्यार पळया आमी पळोवंक गेल्यार हांगा आमच्या हातून हेब्रेवकारांक बरयल्या पत्रांत काडा हेब्रेवकारांक बरयल्या पत्रांत 9:29 वाचा गे. जसे मनुष्य 28 जसे मनुष्य एकीस्पोटी मरून येतिला हां आणि त्यानंतर त्याची जडती जाता तशी क्रिस्त की सोमेस मनुष्याचे पाप काडचे खातीर एकूचपोटी भेटून दिलो म्हूण तो पत्त्यान येतलो सो नाश करू नये. बघा त्याच्या येण्याक अत्रेपून वाट पळोवन रावलेल्याक तारण दिवच्या. पळया कोणाक राखून आसा काय कोण अत्रेकन राखून आसा. आमकां तारण खंयच्यान मेळ्ळा क्रिस्ताच्या मोगान क्रिस्ता वरवीं आमकां मेळ्ळा. पळया आमच्या जिवितांत आमी पळयतना सांगलें न्ही स्टार्टिंगांत आमकां एक लॅकिंग म्हळ्यार एक उणेपण. कितें उणेपण आसा म्हळ्यार मोगाचें उणेपण आसा. आनी हें मोग आमकां कळत जायचें जाल्यार पळया आमी एक ओल्ड टेस्टमेंटाक या. आतां आमी हें हांगा दवरया. ओल्ड टेस्टमेंटांत आदामाक आदामाक रचतना देवान काळें सकयल रचलें ताच्या पयलें. आदामाक केदार रचलें 5 दिसा उपरांत न्ही गे 5 दिसा उपरांत 6व्या दिसा आदामाक रचलें. सो 5 दिसांनी देवान काळें बरें रचलें भुमी उसवाड पृथ्वी उदक आकाश संद्रे प्राणी मक्षी ते पुराय रचलें वय गे. तें आमी पळयता वय गे तें आमकां दिसता तसो वय गे. बट आमकां न्ही जावन पळोवचें गेल्यार ताच्या पयलें देवान एक योजन दवरलें. ही सकयल आमकां पळोवन दिसता मनशा खातीर आदामा खातीर वय गे आदामा खातीर सकयल रचलें म्हण देवाक आमकां दिसता. बट आमच्या सगळ्यांच्या रक्षणा खातीर आमकां सस्नीक जिवीत दिवच्या खातीर आमच्या सॅल्वेशना खातीर आमच्या रक्षणा खातीर देवान तेलाच योजन केलां. केदां योजन केलां गोताय 6 वर्साच्या पयलेंच. एफएस घरां बरयल्या पत्रांत वचूंक गेल्यार तें पळया एफएस घरां बरयल्या काडया एफएस घरां बरयल्या पत्रांत ते 1:4 काळें म्हणटा एफेशियन्स चॅप्टर 1 हां संवसाराच्या स्थापने आदींच रचला. आमच्या लेकार आमकां देव केदां लायलो जेजू केदां लायलो 2000 वर्सां पयलें न्ही. मोगाचो न्हू जेजू केदां लायलो गोताय जेजू केदां लासलो गोताय तुमकां रसच्या पयलेंच आदामा रसच्या पयलेंच पृथ्वी रसच्या पयलेंच. तुमी सांगलें न्ही मसल्यो मीठ निघालें फातोर रूख झाडां मुनजाती आकाश पृथ्वी हे रसच्या पयलेंच देवान योजन केल्लें खालें जेजू क्रिस्त तें आमकां सोडवून दिवच्या खातीर. हें प्लॅनिंग देवाचें केदां लायलें म्हळ्यार हे सृश्टी रसच्या पयलें हें संवसार रसच्या पयलें जालें. आनी हें प्लॅनिंग करन देवान खालें केलां आमकां. जेजू कश्टलो आमी पळय आमकां दिसता जेजू केदां लागून कश्टलो म्हूण दिसता 2 वर्सां आदीं तो कश्टालो म्हूण दिसता आमकां वय गे. बट जेजू केदां लागून कश्टलो गोताय सकट रसच्या पयलेंच. कित्याक म्हळ्यार देवाक आदी तावन अंतीम उसर पुरा कोत्ता ताका पुरा कोत्ता जालें एक ना एक दीस मनीस पाता कर्ण काण जाता देवाच्या संबंदांत हांव पयस जाता. आदाम खंय आहलो जेजूच्या काळजांत आहलो. आमी खंय आहले तर चिंता तुमी तर तुमी खंय आहल्यात जेजूच्या काळजांत आसतात. जेजूच्या काळजांत आसता जेजू गोतू ना गे
यो म्हजो पोतू यो म्हजो दो एक नाल्यार एक दीस पाताक करन म्हज्या संबंदांत हांव पयस येता जिसू कोत्ताले देवा कळयताले देखून देवान कालें प्लॅन केलें म्हळ्यार सृश्टी रचच्या पयलेंच ताणें प्लॅन केलें कालें म्हळ्यार म्हजें आनी तुजें रक्षण करच्या खातीर 2 वर्सां पयलें न्ही हांव आनी तूं ह्या भुमीक येवच्या पयलें आदाम भुमीक येवच्या पयलें देवान प्लॅन केलें देताला ह्या म्हज्या दुवेक ह्या म्हज्या पुताक हांवें रक्षण दिवंक हांवें मनीस जावन येवंक जाय जेजू केदाला कश्टाळ म्हणून तेदाला देखून पळय इब्रियो घरान बरयल्या पत्रांत हांवें पळोवंक गेल्या 10व्या अध्यायान पळया बहुत सुबीत एक अध्याय तें इब्रियो घरान बरयल्या पत्र 10वें अध्याय 5 वाचा ह्या पसतस हा. आपूण संवसारांत येतना क्रिस्तान म्हळें बलिदान आनी अर्पणां तुका नाका जाली हां पूण म्हाका एक गूढ तुवें तयार हां ओके एक मिनीट पळया बलिदाना आनी अर्पणां तुका नाका जालीं हांगा हिब्रू गोरे बरयल्या पत्रान 9th अध्याय तुमी वाचूंक गेल्यार तुमकां कळटा कालें बरें बरें अर्पण दिवन आसलें पातकाच्या परिहारा खातीर एक मनशाच्या पातकाच्या परिहारा खातीर एक पेड्याच्या रागात जावंक पुरो बकऱ्याच्या रागात पुरो दिवन आसलें हांगा 9th चॅप्टरान तुमी घरा वचून वाचा ओके सो तीं रगत अर्पून आसलीं कोणाच्या रगत मुनजातीच्या रागात हें देवा मेसवालें गे मेसवना देवाक मेसवालें केदाला म्हळ्यार जेजूच्या रक्ता वरवीं हांगा पळया मुखार वाचा ते पळया हांगा पळया हांगा कन्नडांत हांगा बरें आसा वाचता पळया ಆದ್ದರಿಂದಲೇ ಭೂಲೋಕಕ್ಕೆ ಬರಲಿದ್ದ ಕ್ರಿಸ್ತ ಯೇಸು ದೇವರಿಗೆ ಎಂತೆಂದರು ಬಲಿ ಅರ್ಪಣೆಗಳು ಕಾಣಿಕೆಗಳು ನಿಮಗೆ ಬೇಡವಾದವು ಎಂದೇ ಹಾನಿ ಮಾಡಿಕೊಟ್ಟಿರಿ ನನಗೆ ದೇಹ ಒಂದನ್ನು म्हळ्यार हेजो अर्थ कालें म्हळ्यार म्हज्या खातीर म्हज्या आनी तुज्या रक्षणा खातीर देवान केदाला प्लॅन केलें म्हळ्यार सृश्टी रचच्या पयलेंच ह्या संवसार रचच्या पयलेंच देवान प्लॅन केलें ह्या म्हज्या दुवेक ह्या म्हज्या पुताक हांवें कालें करीचें कशें म्हणी खंय बचाव करीचें देखून तेदालच देवान कालें जेजू कूड दिली काल करूंक आतां जेजू कित्याक आयलो म्हज्या खातीर कित्याक आयलो सांगा जेजू कित्याक आयलो सोडवून दिवच्या खातीर हें सोडवून केदाला प्लॅन जाला कोत्ताय म्हाका रचच्या पयलेंच म्हाका आनी तुका रचच्या पयलेंच प्लॅन जाला हांगा येयचें हांवें संवसार घेवचें हांवें अर्पून मुखास अर्पून हांवें काळ दिवचें प्राण दिवचें म्हणून ताणें प्लॅन केल्लें देखून मोगाचें न्हू ह्या घडये कालचें आमी ध्यान केल्लें एक चॅप्टर कितें जावन आसा म्हळ्यार कालचें आमी ध्यान केल्लें 18 न्ही मॅथ्यू 18 18 काडा एक फुडें तें पळया तें बहुत सुबीत एक उतार आसा तें मॅथ्यू चॅप्टर 18 वय सर्गीचे राजर्षी म्हणून एक राय आणि 1 कोटी आपल्या 11 लाखचे लेख घेऊन कुशिवेली लेख घेऊन धरले तितलेच कोरोडांनी ताका देवे आसलेल्या एकल्याक ताचे मुखार हाडलो कोण फारीक करू ताचे लागीं कांयच नासलें देखून ताका ताचे बायले भुरग्यांक आनी ताचे म्हूण आसलेले सकट विकूंक जाय म्हणून ताच्या धन्याची खूब जाली तो साखर धन्याच्या पांयां पडून म्हाका थोडी फुरसोत दी आनी तुजे सगळें हांव फारीक करता पूण म्हणून परत लागलो धनी साखराचेर मोवाडलो आनी ताचे रीण माफी करून ताका वचोंक सोडलो ओके पुरो इतलें हांगा तुमकां काल समजोवंक पुरो पळया एकल्याक कितलें देवें आसता हांगा कोरोडाचें देवें आसता तर म्हज्या पातकांचें एक लायक गला कितलें आसा जल्मात हांव न्हू मोरच्या मसूर म्हजें अनलिमिटेड म्हाका लायक करूंक जातात ना आतां तुमकां लायक करूंक जाता पळया म्हाका गोतू ना म्हजें हांवें केल्लें पाताक आवयच्या गर्भांत हांव न्हू आतां मसूर कितलींगी पाताक हांवें केलां हाका एटलिस्ट कितलें आहलें 1 करोड देवें तर म्हजे भितर आसलें करोड न्ही अनलिमिटेड कालें पाताक आतां देव विचारता हांगा कोण धनी कोण देव राय आतां देव विचारता आतां इतलें सकट पाताक केलें न्ही आतां पातकाक तुवें परिहार करीचें कालें करचें आतां हाचे विचारता आसा ताका काल आहलें देवें आहलें कितलें देवें आहलें 1 करोड तर म्हजें आतां मसूर केलें हांव पातकाक देवें आतां दिवंक म्हाका देवा लागीं येवंक म्हाका जातात ना कालें करचें आतां हांवें कित्याक म्हळ्यार देवाक आनी पातकाक एक जावंक जायना वय गे मदगात येना वय गे पातकाक आनी देवाक एक जाता गे देव परिशुद्ध पाताक अनहोली अपरिशुद्ध
बट पाताक आणि देव एक जायचे जाल्यार आतां काळें जायचें न्ही. आतां आमी पाता करनासा इतले पाता केला ते आतां इतले पाता सांगून देवा मुखार आमकां वचूंक जाता जायना. आतां जर देवाच्या स्टँडर्डाक लेवलाक येयचे जाल्यार आमी काळें करचें आतां तर काळें म्हण करता तुमी. कितले बलिदानां दितात, कितले काणिका दितात, कितले काणिको दितात, कितले कॅन्डलां पेटयतात, कितले पयशे दितात, काळें सॅक्रिफायस करतात, कितले मागणे करतात, कितले बायबल वाचतात. काळें बरो सॅक्रिफायस करूंक जाता. एकच पाताकाक परिहार पातकाक पाठ करूंक आमकां जातात ना. आनी इतले सकट पाताक कांगून आमी देवा मुखार कशें रावूंक साध्य. चिंता हांगा ताका 1 करोड देवें तो सांगता सर आय तूं तुज्या भुरगीं कळ्ळें आवय बापायक तुवें पळय इकाजें आस्ती दिकाजें म्हूण. आतां आमकां इकूंक देवा मुखार आमकां इकूंक आमचे कडेन काळें आसा. आतां आमचे कडेन काळें आसा. मागणें करेक्ट आमकां गुर्तू ना, बायल वचूंक करेक्ट गुर्तू ना, देवाच्या विशयी कांय आमकां गुर्तू ना करेक्ट वय गी गुर्ता सर गुर्तू ना. तें सकट ना खाये ना तर देवा मुखार रावचें न्ही. आतां स्टँडर्डाक येयचें ते एक लेवलाक वचचें न्ही. एक तक्कडे गोत्ता तक्कडे काळें म्हणटात कोंग न्ही हां त्रास. आतां त्रासांत एक कडेन देव आसा आनी एक कडेन आतां त्या लेवलाक येयचें जाल्यार आमी काळें घालचें आतां तर त्या लेवलाक वचचें देवाच्या स्टँडर्डाक. कोणाच्या मनशाचें न्ही जाता अधिकाराच्या स्टँडर्डाक न्ही. आयते काय स्टँडर्ड पयशे आला बरो बट देवाच्या त्या भोवमी आनी संवसार आसल्या त्या देवाच्या स्टँडर्डाक हांवें रावचें जाल्यार म्हाका काळें योग्य तें आसचें न्ही. आतां हांवें म्हज्या ते कांय योग्य तें ना. देखून हांगा खाली ओडो वाचले आनी इब्रिवाकारांक बरयल्या पत्रांत काळें म्हणटात बली अर्पणे घालू काणिके घालू न्ही मागे भेड वादव. आतां आमचे बली काणिके आमचे मागणे आमचे प्रार्थना आमचे उपवास आमचे दान धर्म आमची बरी खामा देवाक आतां मानपणान खंय न्ही. ते कशें आसा आतां सर्गाक आमकां कोण काय एम कोणाक वचूंक आशा आसा कोणाक आशा ना. कोण पुरांक अशें आशा घालें ते सर्गाक वचत जाल्यार आमी पातका कांगून वचूंक जायना न्ही. पळया देखूनच त्या लेवलाक कोणाक वचूंक जावना. त्या लेवलाक आसलो एकलोच जेजो मात. म्हज्या बदलाक आमी सांगता न्ही आमी माय सबस्टिट्यूट म्हज्या बदलाक केदाल तावन आयलो तो आवयच्या गर्भात हांव नासतना आवयच्या गर्भात हांव म्हज्या बदलाक तो आयलो आनी म्हज्या खातीर म्हज्या रक्षणा खातीर केदाला प्लॅन केलें सृश्टी रचच्या पयलेंच. पळया ताचो मोग प्लॅनिंग केल्लें मात न्ही. मनीस जावन येवन ताणें काळें केलें म्हळ्यार आवयच्या गर्भात हांव म्हज्या बदलाक तो आयलो. चिंता तुमी एक पटी चिंता देव तो ह्या भुमीक येवंक ताका साध्य गी मनीस जावन येवचें साध्य गी. ह्या ताणेंच रचले भुमी ताच्या मुखार भुमी म्हळ्यार काळेंग एक हाचें हें हाडलां बरें काळें किडो हाडला बरी. तुमी आकाशांत पळया कितले नखेत्र आसात कितले सूर्य आसात. सूर्य आमकां एकच पळोवंक दिसता पण सूर्य तितले कितले नखेत्र आसात वय गे आसात. ते सूर्यक आमकां आनी कितले नखेत्र सायंटिस्टाक समेत सायंटिस्टा समेत पळोवंक जाता हें कॅल्क्युलेट करूंक जावना कितले नखेत्र आसात. थोडे मात्र कॅल्क्युलेट केल्यात. तितले सूर्य आसात तितले चंद्र आकाश भुमी देवा मुखार इतले हाडल्याक तर म्हज्या खातीर तो सोदून आयला जाल्यार चिंता तुमी. मनीस जावन तो येयचे जाल्यार एक किरकोळ जावन पातकी जावन तो येयचे जाल्यार चिंतून पळया. म्हज्या रक्षणा खातीर तो किरकोळ जालो मनीस जावन आयलो आनी तो म्हज्या बदला काळें केलें ताणें. आतां मोइजेन कितले नियम आहले 600 नियम आहले वय 600 नियम एबाव नियम आहले 600 एबाव नियमां. आतां 10 कमांडमेंट्स आमकां पाळोवंक जालें गे पाळोवंक जावन आसा गे नाका 600 सोडा. आतां 10 कमांडमेंट्स दोन केल्यात गे. ओके दोन वचून दी दोन पाळोवंक जाल्यात गे 2 600 सोडा 600 ओटलं जाल्यार वस्तू जाल्या ते 10 सोडा. आतां ब्रदर म्हणल्यार बरें 2 जावन आसा आमकां म्हाका आसा तेत ना तुमकां जावन आसा. तुमी तुमचो मोग केल्या बरी तुमी पेला न्ही हांवें तुमचो मोग केल्या बरी तुमी काले करीचे नाका. दोनूय सोडात एकच जेजून दिल्लें जो हांव 15-12 आसा दोनूय सोडात एकच 2 नाका आतां एकच जेजून काल म्हणला ती तुमी पेलांचो मोग केल्या बरी हांवें तुमचो मोग केल्या बरी तुमी
जाऊन असा गे नी जाऊन तुम्ही तुमच्या आत्मसाक्षींत तुमका आत्मसाक्षी देवान दिला नाही मग आत्मसाक्षीन पळयता नी जाऊन तुमकां पेलांसो मोकून जाऊन असा गे पळया देखूनच आमकां त्या लेवलाक वचूंक जायना कोणाच्या लेवलाक जेजूच्या लेवलाक देवाच्या लेवलाक जेजू आतां ओके मनीस जावन आयलो न्ही ओके आतां देवूच तो आतां देवाचे लेवल धरया देवाच्या लेवलाक कोणाक वचूंक जायना तर एक नियम म्हाका पळोवंक जायना जाल्यार तुमी चिंता तर 600 नियमां 10 कमांडमेंट्स परतून जेजून दिले एक नियम आसा आनी एक मातेवाच्या म्हणजे 2 आसात हें सकट कांगून हांवें सर्गाक कशें आतां जुदेवा प्रकार काले ते सकट नियम काले करीचे पलीचे केदाला पलीचे म्हणता काही पटी नाही 2 ते 4 वरां मसर नाही केदाला पलीचे काही हर एका वेळार हर एका सेकंडार आतां तुमी हांगा एक पांय दवरल्यार तुमी चिंताचे 1000 रुपी चिंता आतां काल आमकां जाला म्हणल्यार आमचें लायफ आतां आमी आरामसो वचून आसा न्ही गे बट हे नियमाक चिंता ना एक पांय दवरतना सोम्या पाता केलें गे चूक केलें गे आज्ञा विरोध केलो गे कितलें बेन कितलें टेन्शन न्ही अयो एक मनी नियम हांवें चुकून गेले सर्ग नेक्स्ट सर्ग गेलें लॉस सर्ग ना एमकावंट हांवें सांगूं ना देवाचे उतार सांगता सर्गाक वचत जाल्यार तो त्या लेवलाक येयचे कोणाच्या लेवलाक येयचे जेजूच्या लेवलाक देवाच्या लेवलाक येयचे जेजूच्या नाका आतां देवाच्या लेवलाक येयचे देवाच्या लेवलाक कोणी मनी आसा घेता येवंक कितले करोड दिव येता आमकां पयशे दिवंक जाता देवाक बिजनेस करता ते देव बसून आमी दिता न्ही पयशे डोनेशन्स कोणाक वचूंक जायना ती पळया जेजून पाडलें गे 600 नियमां एक मिस केलें गे जेजून तुमी मोगाच्यान चिंता जेजून मनी खंय मनी ते 600 नियमांत एक नियम मनी मिस केल्ले जाल्यार म्हाका आनी तुका एमकावंट गत एमकावंट गॅरंटी कित्याक देव स्ट्रिक्ट देव आसा तसो आसा देवानच दिले नियमां ते सैतानान दिले मनशान केल्ले न्ही नियमां देवानच दिले नियमां आनी देवाचे नियमा प्रकार ताणें जियेचे त्या देवाच्या स्टँडर्डाक जियेचे देवाच्या लेवलाक ताणें येयचे आतां देवान दिले नियम म्हणटना देवाचे नियमा प्रकार वचाचे जेजून 600 नियमां 10 कमांडमेंट्स 2 उपदेश जेजून सांगले उपदेश पाळलें गी दुस्मानाचो मोग केलो गी जेजून तिपी उडयतना परतून थू म्हूण सांगलें गी एक कापाटा मारतना स्लॅब करतना आनी एक स्लॅब दाखोवंक सांगलें गे मोग केलो गे पेल्याचो फारिजांवाचो मोग केलो गी ताका दग दितालोचो मोग केलो गी ताका कुर्सार मारतना मोग केलो गी हे सकट कर ना आमी तरी अहंकारांत आसा जाल्यार आमी चिंता किंचक आमचें काळीज कितलें कठीण आसा तर देवान हें सकट कर न्हू ताणें काळें केलां म्हळ्यार ताणें कितें सांगलें काल सांगलें इट इज फिनिश्ड तेतलस्ताय 600 नियमां आनी पाताक एकेच एक पाता करनाचो आतां पळय ते 9th चॅप्टर हिब्रेव घरा पडल्या पत्रांत 9th चॅप्टरान पळोवंक गेल्यार थंय स्पॉटलेस लॅम्प म्हळ्यार आयबनांतलें एक शेली दिवचें आहलें आयबनांतलें शेली त्या शेलीक खंय खंयची पिडा आसनाचो खंयचे रितीचें हें आसनाचो काळें आसा सुमार आसा हातून पिडा आसनाचो तें परफेक्ट आसाचें इतलेंत वेट आसाचें कथा आसनाचो ताका एकेच काळें जाल्यार समेत पावसानाचो ताका तितलें क्लीन पडून आहलें ताका खंयच्याक शेलीक ल्हानशे शेलीक कित्याक तें कातरूंक खंयच्या कातरूंक बळी दिवंक कोणाक देवाक हे पथकाक परिहार करच्या खातीर ओके बट ते देवाचे उतार म्हणटा तें समेत बळी देवाक पावूं ना खंय त्या तुमी चिंता त्या काळार तर एक ते आयबनांतले शेली पोसूंक ताणें कितले कश्ट काडला जावन पळोवन अयो त्या शेलेक कांय मार जायनाचो बरो हें फूड घालन ग्रास दिवन बरोबर रिच फूड रिच मिल्स परा दिवन बरोबर उदक दिवन मिनरल वॉटर परा दिवन कितले बरें पोसून आले त्या आयबनांतले शेलेक जावंक पळोवन वेगे पोसून तरी तेंय देवा पावूं ना घेतात तेंय देवा पावूं ना हें कितले वर्स करनासलें हर एक वर्सां करनासलें बट एकलो आयलो
सर्गात हांव देव आयलो उंडो मातीत हांव न्ही सर्गात हांव देव आयलो उंडो तो कोण जावन आसा जेजू क्रिस्त तोच देव मनीस जावन येवन ताणें काळें केलें एकेसे खत तांच्या आंगार घालच्या बरें ताणें करूं ना ताच्या मोतीन ते एकेच ते खत घालच्या बरें ताणें करूं ना ताणें कुडीन सोडा ताणें मोतीन ते खंय म्हणी पाताक केल्ले जाल्यार मोगाचें न्हू आमी सगळ्यांनी एमकोणाक आतां एक स्त्री येताना ता खंय म्हण हांव नाका जालें एक काळी मोतीन हे विचार करचे सेकेंडरी मागीर सोडा हांवें मोतीन चिंतला बरो जालें पाताक जेजूच्या काळार कितलेंगे स्त्री आहले जेजूय म्हज्या बरेच मनीस ताकाय ओडण्यो आहले ताकाय ताळण्यो आहले ताकाय कूड आहले आमच्या बरीच तो मनीस आहलो बट एक चेडवाक येताना ताणें म्हण खंय म्हणी बाय मिस्टेक जावन बेबिचार केल्ले जाल्यार हांव आनी तूं एमकोणाक थंय कलतो जालो तो पळया नियमान तूं कलतो जालो पथकां थंय कलते जालो कित्याक कोत्ता म्हाका आनी तुका बचाव दिवच्या खातीर एकाद्याक जेजून खंय म्हणी चुकून पाताक केल्ले जाल्यार आमकां कोणाक सर्ग ना उडासोरा सोन्नाक सर्ग ना देखून देवाचे उतार काळ सांगता ताज्या नितीवंतपणाच्या कामा वरवीं आमी नितीवंत जाले एफेसकारां बरयल्या पत्रांत काडा एफेसकारां बरयल्या पत्रांत चॅप्टर 1 ते 8 वाचा 8 वाच ब्रदर क्रिस्ताच्या मोरणा वरवीं आमच्या पथकाचे आमकां भोगतान मेळ्ळा आमकां सोडवून दाबल्या या इतक्या उदंड मापान आमच्या वयर वखद्या ती कृपा कितली वर्ती म्हणून सांगू कितली वर्ती कृपा ती देखून देवाचे उतार म्हणटा 3:16 जॉन 3:16 देवान ह्या संवसाराचो असोय मोग केलो की कसो म्हळ्यार ताणें म्हज्या रक्षणा खातीर म्हज्या सॅल्वेशना खातीर तो मुस्तो चिंतलो मोगाचो न्हू आतां जेजूय मनीस जावन संवसाराक येताना तो एक पळया आमी एक स्टेप काडटाना आमकां बेन दिसता आतां आमकां बेन दिसना आमकां देव आतां वडो ब्रदर सांगून आहलो आमकां देव बिरान ना जेजू एक मॅट काडटाना देव बिरांतीन काडून आहलो कित्याक म्हळ्यार हांवें खंय मनी निसरून पडल्यार गेलो केल्लो तट्टू गेलो हांव रोहन गेलो खंय गेलो एमकोंडाक कित्याक म्हळ्यार देवाच्या स्टँडर्डाक येयचें जाल्यार एकलो मनीस जायना आतां तुमचें नांवां दवरा आतां एक 600 नियमा जेजून खंय मनी पाळूं ना जाल्यार हांव गेलो कितलो तो मोग केलो तितलो मोग केलो की संवसाराचो म्हळ्यार म्हजो आनी तुजो ताणें ताच्या एकल्याच पुताक दिलो आनी तो पूत काळ जालो बापाक मेसवालो बापाक कित्याक मेसवालो म्हळ्यार बापाच्या लेवलाक तो गेलो बापाचें मेसूंचें काम ताणें केलें ह्या संवसारांत मनशाक मेसूंक न्ही येता जे तुमी चिंता नाका आमी मागता न्ही देवा म्हाका तें दी हें दी म्हाका घर दी म्हाका चीप आयटम विचारता हांव बजी चीप आयटम म्हाका दुडू दी म्हाका कार दी म्हाका बंगलो दी म्हाका जॉब दी म्हाका सैरीक बरें सैरीक दी म्हाका चेडून दी म्हाका चेडो दी व्हेरी चीप आयटम बट तुमी आका कंपेर करून पळया जेजू आयलो आमकां हें दिवंक न्ही आमकां सर्गींचें आस्त दिवंक देखून जेजू केअरफुली ताच्या जिवितांत म्हाका आनी तुका बचाव करच्या खातीर ताच्या जिवितांत केअरफुली हर एका दिसा बापाच्या सांगाता चलून आहलो देव बिरांतीन चलून आहलो देव म्हाका पळोवन आसा देवाक हांव मेसवाचें कित्याक म्हळ्यार ह्यो म्हजो पूत कित्याक म्हळ्यार आमी सगळ्यांनी जेजूच्या काळजांत आहले आमी देवाच्या काळजांत आमी आहले ह्या म्हज्या पुताक ह्या म्हज्या दुवेक कशें म्हण हांवें बचाव करीचें समया तुका आनी म्हाका कुर्साच्या त्या मरणा पर्यंत जेजू तुका आनी म्हाका पळोवन ह्या म्हज्या पाताक हांवें सुखय नजो हांव पाताक करी नजो ह्या म्हज्या पुता खातीर मोराचें ह्या म्हज्या दुवे खातीर मोराचें म्हूण थंय मुसोर तो कलतो जावन मेलो आनी ताणें सांगलें केस्से कालें म्हळें तेतले स्थाय हातां मुग्ध जालें सोम्या आतां सांगा तुमी काले गेल्यात हातून तुमी हातून काले गेल्यात कितले कश्ट काडल्यात तर हे नियमा पावलोंक हे लॉस आनी ब्रदरान सांगलें एक नियम जेजून सांगलेले कितले कश्ट काडल्यात काल आमी एक भावार्थ धरलें त्या भावार्था वरवीं आमी नितीवंत जाल्या जेजून केल्ल्या त्या नितीवंतपणाच्या कामांत आमी बरोवं सुदारल्यांत ताजें जनन ताजें यातन ताजें मरण ताजें कश्ट ताजें मरण आनी पुनर्जिवंतपणा वयर आमी काल भावार्थ धरल्या वरवीं काल मेळ्ळें देवान आमकां नितीवंतपणाचे वस्तू दिले
तर आमी चिंता तर आमचे काल आमी कितें कर आमी देवाक मुखार वचूंक जाता तर आमचे पयशे जाय की देवाक आमचे कॅन्डलां जाय की आमचे आस्त जाय की आमचे कूड जाय की कूड मातीक येता तरी आमी ओद्दारता देवाक मेसूंक देवा मेसवाचें लावायशें करीचें तशें करीचें तें सांगून तें सोडून आमी चीप आयटम गांगून येता हें बुट्टीन घाल हें डस्टबिनाचें हें घालून कोय कचरो गांगून देवा जाल्यार म्हाका इतलें इंटेंशन आसा पेटिशन आसा दे म्हाका कचरो गांगून येता देवा मुखार देवान दिल्लें पोजिशन हांगाचें न्ही मोगाचें सर्गींचें राज तेणें दिला सर्गींचें दहीज आमकां दिला सर्गींचें राया बरें आमी आमकां कळीत आसा की आमकां कळीत ना कित्याक म्हळ्यार आमकां ह्या शुभ वार्ता वयर आमकां मेळूं ना वा आमकां ह्या शुभ वार्तार आमी सतमनू ना वा विश्वास दवरूं ना काळी तुमी एक भावार्थ दवरल्या वरवीं तुमकां सर्गींचें राज देवान दिला जाल्यार तर आमी कितले अहंकार पावून आसा मोगाच्यान कितले अहंकार कितले स्वार्थ कितले राग कितले मोसोर उचित जावन दिला आमकां उचित जावन सर्गींचें राज आमी कांय करूं ना आमचे मागणे न्ही आमचे उपवास न्ही आमचे देखून हांव सांगता न्ही इब्री बरयलां पत्रांत खंयची दहना बली म्हाका अर्पूं ना म्हाका जावं ना म्हाका मेळूं ना कित्याक आमची दहना बली त्या स्टँडर्डार देवाच्या लेवलार वचूंक जायना देव कोण आमी कोण मात तूं क्रिस्त थंय आयलें जाल्यार तूं जेजू सांगाता आसतना तूं देवाच्या लेवलाक येवन जालें काल बाग न्ही गे इल्ले कश्ट जावंक कोर आयकता ना बट तुमी क्रिस्त थंय आयल्यार जाल्यार क्रिस्ताच्या लेवलाक तुमी आयल्यात आतां तुमकां बापा मुखार रावंक हक धैर्यान वचत इन क्रायस्ट एकेच वरवीं तुमी जेजू वयर पातींनी दवरल्या वरवीं तुमकां काळ जाला म्हळ्यार आतां तुमकां नितीवंतपणाचें वस्तोर मेळ्ळा आनी तें वस्तोर कांगेल्या वरवीं तुमी धैर्यान वसा आतां वडर ब्रदरान सांगलें न्ही इब्री 4 त्या एक कृपासनांत त्या एक प्रेझन्स ऑफ लॉर्ड जिजस क्रायस्ट धैर्यान वसा तुमी पळय वाचा एक पटी इब्री बरयल्या पत्रांत चॅप्टर 4 वाचा ब्रदर कोंकणींत तर गरजे कानाच्या वेळार आमकां दया आनी आदार मेळचे खातीर आमी धैर्यान देवाच्या कृपे सिंहासनार लागीं धैर्यान कृपे सिंहासना वयर मुतर आमी लागीं सरया इतलेंच साल्वेशन देखून जो आमचो वांजेलान जेजू सांगता देवान असो संवसार असो मोग केलो की ताणें ताजे एकल्याच पुता ओपोवन दिलो आनी ताजे वयर कोण विश्वास दवरली तांकां सगळ्यांकी जिवीत दिला दिवच्याक न्ही दिवन जाला मात्र आमकां तें दिसतात ना इतलेंच कित्याक आमकां विश्वास ना देवान दिल्लें खंयच्या आईबनातली शेली न्ही ताच्या एकल्याच पुताक काल ब्रदर सांगून आवलो न्ही गे काल गे खंय हांव आयकलें आतां आमचेच भुरग्यांक वा तुमचेच क्लोज कोणी मनशां तुमच्या दोळ्या मुखार एक्सिडेंट जावन पात पांय भायर काट जावन रागात भायर आयल्यार तुमकां सोसूंक जायत चिंता तुमी तुमचीच भुरगीं वा तुमचीच कोणी मनी लागशिल्लीं मोगाचीं वा कोणी मनी मारन रवडी येवन मारन कोणी मनी काले मनी करन मर्डर करन हात पांय कातरून तुमचे ते रागात भायर येताना तुमकां सोसूंक जायत कितें पळोवन तुमचे काळीज मेल्ल्या बरें जावंक न्ही गे कशें सोसूंक जाता तुमकां तर बापान दिल्लो कोण तूं जेजू क्रिस्ताक बापाक पळयताना कशें जालें जावंक पळय जेजूक आमचेच कोणी मनी लागशिल्लीं भुरगीं वा आमचीच स्वंत मनशां कोणी मनी त्या एक एक्सिडेंटांत एक ब्रुटल एक्सिडेंट म्हणटात न्ही ब्रुटल मर्डर ब्रुटल एक्सिडेंट तें आमकां पळोवंक जायना जाल्यार मोगाचें न्हू तुमी पळया देवान जेजू क्रिस्ता पळयताना म्हज्या खातीर पळयताना तो इतले किरकोळ मोरान भोंवताना इजायन आमी पळयता ताचें तोंड पळयनातलें बरें ताका जावन आसलें कोणाचें जेजू क्रिस्ताचें तितलें एक कश्टाचें मोरान जेजू सोंसलो म्हज्या खातीर म्हज्या पातकाचें सांबाळ तें हांवें काळें केलें तातूंत कांय करूं ना बाप सोंसलो
कित्याक गोत्ता बापा मुखार ताजो पूत ह्या नमनार मारून पडटाना मारताना रगत भायर येताना तो सोंसलो एकेस ताणें पळयलें कोल्याक गोत्ता पुता जेजू सांगता न्ही कितें केसो म्हज्या म्हणतो न्हू घेतसे म्हणून काले म्हणटा म्हज्या देवा म्हाका कित्याक सांगलें हे कोणाचें बोब जावन आसा एक पातक्याचें बोब जावन आसा तें तो एक कितलें एक करोड देवे आहलो तो मनीस भोव मारता ते काले भोव मारता यो म्हाका सोड म्हाका जायना 1 करोड म्हाका ते एक फायन बांदूंक जातात ना आय कॅनॉट गिव यू बॅक 1 करोड देवे आहलो ताका जातात ना तो सांगून आसा रायाक म्हाका जातात ना फातक्याचे बोब ते जेजू ते एक बोव मारलो म्हज्या बदलाक गेत्सेमनेच्या त्या मुळांत सोम्या म्हाका जायना म्हज्या पातका परिहार करूंक म्हाका जायना म्हज्या वरवीं जायना सोम्या आय एम सॉरी लॉर्ड म्हणून म्हाका थिंग सॉरी म्हणून की जायना म्हज्या बदलाक जेजू बोव मारलो आनी म्हज्या बदलाक जेजू लास्ट पर्यंत कालतो जालो तुमी अशें ध्यान केलां मुस्त मेळटा ते तूं आमी नियल करीचे काळें वता आमकां कित्याक आमकां जाल्यार पळय देखून आमकां संवसार कांय मेळना जाल्यार काळेक आमकां दूख भोगता कित्याक आमकां कुरीस गोत्तू ना कुरिसाचो एक मोग आमकां संदेश गोत्तू ना कुरीस कितें जावन आसा गोत्तू ना आमी कुरीस पळयता आनी जेजू पळयता त्या नी जावन तुमी ध्यान करता तुमकां कळटा काळें मार त्या कुर्सार तुमी आसात हांव आसा ध्यान करताना जेजूचे कुरीस ध्यान करताना आमकां काळें मेळटा म्हळ्यार त्या कुर्सार जेजू दिसना हांव दिसता म्हज्या बदलाक जेजू थंय मेलो म्हणून त्या कुर्सार म्हाका उमकाळून लागीं ना मात ती हांव मेला कोणें म्हणून मारलें जेजू उचितार्थ देणे फुकट देणे ह्या जिवितांत आयिल्ली सगळ्यांनी बाकी देवान आमकां असो नितीवन केलो त्या दीस मोयजेक सरपार सरपार उबारतना ती पळयली कोण ते एक सोरोप साबले एक इस्रायल लोक तांकां विकाचो सोरोप सापतना तांणी सुमार जाण मेले बट मोयजे ते उबारता आनी हाका कोण सकट दिश्ट घालतात ती पळयली सकट बाचाव जाता आमी सांगता आज कुरीस पळयला आमी बाचाव जायना जाता तुमी चिंता नाका हांव आतां कुरीस पळयता बाचाव जाता ना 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 कुरीस नियाल केल्यार मात तुमकां नियाल कर काळें मेळटा म्हळ्यार तूं मात दिसताय रोहन दिसता केल्वेन दिसता तेला तूं एकेच सांगूंक जाता सोम्या हांव इतलो पातकी म्हज्या खातीर तूं मेलोय न्ही सोम्या तुका अर्गां जावन हांव जियेता सोम्या म्हणून अर्गां जिवीत जियेता आमी कोणाचे भशेन टेंशन करना कोण आयलो की फाटल्यान कोण येतात की मुखार कोण येतात की कोणी चिंता ना तो म्हज्या खातीर आयलोय न्ही सोम्या म्हज्या खातीर मेलोय न्ही सोम्या हांव एकलो आसलो जाल्यार ह्या संवसारांत म्हज्या खातीर तूं कुरीस खावून येतो म्हजे आतां आमी चिंता केल्या आमी आतां पळया आमी सामुहीक जावंक घेता ओके आमच्या खातीर आयलो तुमी ध्यान करतना चिंता म्हज्या खातीर येतो म्हणटाना हांव एकलो ह्या संवसारांत आलो जाल्यार म्हज्या खातीर जेजू येतो कश्ट करतो मरतो सगळे नियमां पाळतो म्हज्या एकल्या खातीर जेजू वैयक्तीक आमच्या खातीर आयला आमी कोणी वेस्ट न्ही जाता हांगा कोणी वेस्ट न्ही आमच्या वैयक्तीक आमच्या खातीर आयला आनी आमच्या वैयक्तीक कृतींक प्राण दिला ताणें कोणी तुमी वेस्ट न्ही तुमी चिंता नाका हांव पातकी हांव वेस्ट ना जेजू आयलो पातक्या खातीर तूं एका जाल्यार चिंताय जाल्यार म्हजें तें कांय ना सोम्या म्हजें तें पाताक मात्र आसा चिंताय जाल्यार तूं सोम्या आयलो तुज्या खातीर तुवें आतां काळें करीचें म्हळ्यार भावार्थ धरला पुरो तूं नितीवन जाताय देवा मुखार येवन रावंक तुका योग्य तें मेळटा एक लास्ट अध्याय वचून आमी रावया रोमाकारां बरयल्या पत्रांत 6व्या अध्यायांत ते 5वें वाक्य वाचतात ब्रदर कित्याक तो मेलो तशें ताचे सवे एक जावन आमी मरून जाल्यार ताच्या जिवंतपणांत आमी भागीदार जातले ओके मुखार वाच पळय पातकी कुडीचो नाश करचे खातीर आनी ह्या फुडां आमी पातक्याचे गुलाम जायना जावचे खातीर आमच्या आदले सैम क्रिस्त सांगता आमी कोरसायला म्हणून आमी जायना हां काळें केलां की हांगा क्रिस्त तें आमकां आमच्या आदल्या सैम कुरसावन जाला कित्याक तो मेलो तशें ताचे सवी एक जावन आमी मरूंक पावल जाल्या ओके ताच्या जिवंतपणान ती आमी भागीदार जाल्या देवान कशें देवाक जेजूक पुनर्जीवन केलो
तशें आमकांय नवें जिवीत दिला. मागीर पातकी कुडीचो नाश करचे खातीर आनी ह्या फुडां आमी पातकांचे गुलाम जायना जावचे खातीर. पळया, पातकाचे गुलाम आमी न्ही. आमी काय सांगता, आमी हांव पातकान सैतान आमकां सोडटात ना, सैतान जेवपात रे, देवसारो जेवपात रे, पाताक आमकां सोडटात ना, पाताक आमकां आमचे पाठ येवन आसा. पण देव सांगता तुमकां काळ करचे खातीर, पातकी कुडी नाश करचे खातीर आनी ह्या फुडां आमी पातक्यांचे गुलाम जावचे खातीर आमचे आदले सैम क्रिस्त सांगाता आमी कुर्सायला म्हणून आमी जाणा. कोणा थंय कुर्सायला खंय? क्रिस्ता थंय, क्रिस्ता थंय, इन क्रायस्ट, क्रिस्ता थंय कुर्सायला. आमच्या थंय न्ही, क्रिस्त थंय कुर्सायला. देखून मोगाच्या ह्या घडये आमी उबे रावया. खंडीत जावन सोमी आमकां आदार जावन आसा. ताच्या सांगाता ताच्या सामान रावंक कोणाय कितें योग्य ना. बट सोम्यान ह्या संवसाराचो असोय मोग केलो की संवसार नाका आतां, म्हजो आनी तुजो. आमचें एक एक नांव कान आमी चिंत्या म्हज्या खातीर. म्हजो असोय मोग केलो की ताणें दिल्लें ताच्या एकल्याच पुताक. आनी त्या पुता वरवीं विश्वास दवरल्या वरवीं आमकां सस्नीक दारान जोडला. मोगाच्यान सस्नीक जिवीत आमकां दिला. देवान आमकां नितीवंत केला. आमच्या बरी कामां वरवीं न्ही, बरें जिवीत जियेल्या वरवीं न्ही, पगार क्रिस्ता वयर विश्वास दवरल्या वरवीं आमकां ताजी दायज केला, ताजी भुरगीं आमकां केल्या. आनी देवाच्या स्टँडर्डाक, देवाच्या लेवलाक आमकां हांड दिला. देखून देवाक आमी अर्गां दिया. देवान आमकां जोन दिल्लें नास जावचें एक गांव न्ही, पगार ससनाक बालचें सस्नीक जिवीत. देखून आमी देवाक अर्गां दिया. काल जाता सोम्या, आमी कितेंच करिनासतना सोम्या, म्हज्या बदलाक तूं येवन सक्कड सोसून सोम्या, सक्कड तुवें पाळण, सक्कड पातां करिनासतना सोम्या तूं म्हज्या बदलाक कुर्सार मेलय. आनी म्हाका त्या पातकाच्या गुलामांतल्यान सुटका दिवन, सैतानाच्या बंधनांतल्यान म्हाका सुटका दिवन, म्हाका ससनाक वांचयल्या खातीर हांव तुका अर्गां दिता सोम्या जेसू. पळय सोम्या जेसू, ससनाक तुवें वांचयलें. ससनाक तुजें सांगाता हर एका दिसा, हर एका वेळार तुजें सांगाता रावंक म्हाका बाग फोव केलें. देखून हांव तुका अर्गां दिता सोम्या जेसू. सोम्या, हे व्हडले बाग आमकां तुवें फोव केल्या खातीर हांव तुका अर्गां दिता बापा. हे बापा कोण सगळे संदेश ऐकल्यान की सोम्या, हे संदेशान बापा हांचे ते भावार्थ तुवें उपजायले. देखून हांव तुका अर्गां दिता सोम्या जेसू. तूं आमचे कडेन उलयलें सोम्या, आमचें मनांत बापा तूं उदेवचें बरें केलें सोम्या. देखून हांव तुका अर्गां दिता बापा. थँक्यू फादर, थँक्यू जिजस, हालेलुया. अर्गां बापा, अर्गां.